आमी जेन्ना आमचें नुस्तें सोकान फुडें मडगांव वचताय जाल्यार आमकां खूब त्रास जाता थिंगां तें नुस्तें विकपाक, कित्याक पयलीं सद्या आमकां लुगार आसना. हे भायले गाडये रातचेच येताय आनी आडायताय लुगार, आनी आमकां वगत येयल्यार थिंगां चिखलान भायर सायडीक आमकां तें नुस्तें विकूंक पडटा. असले त्रास पडटाय आमकां येवन. आमी रातची एकाक पासून गेले जाल्यार इतले बेगीन उठोन गरज ना आमकां इतले बेगीन वचपाचें, सकाळी वच तरी पूण आमी इतले बेगीन गेल्यार पासून आमकां तो थंय लुगार आसना. हांव ह्या गोवोरमेंटाक सांगूंक सोदता की हे जे तूं कोत्ता म्हणजे हे हो तूं ताका दिवपाक कोत्ता आमकां त्रासान घालून, हें मातशें करनाका. कित्याक आमी त्रास आमी काडटाय थंय. आमी हांव डेली हांव वयता थंय मडगांव, हांव त्रास काडटा त्या चिखलान उबो रावन. आमी नुस्तें हिंगताय वगत येयल्यार भायर आमी गेटी भायर लुगार ना जावन भायर हिंगची पडटा. तितून त्रास जाता सगळे हें कोत्ताय. आनी इतले आसतना तूं तर ताका सपोर्ट कोत्ता जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें, आमचे हेजेर एक्शन सगळें एक जावन एक्शन घेवचें पडटलें. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट हे गोवोरमेंटाक मातशें तुमी चोवचें हे मॅटराचेर. करता थंय इब्राहीम म्हणलेलो अंडर सो कॉल्ड मारगांव होलसेल फीश ट्रेडर्स असोसिएशन म्हण कितें, ते तीग जाणां आहा ते तितू मेन इब्राहीम बी एम आनी अबू बकर म्हण हे तीग जाणां. आनी दुसरे तेंचे नुस्तें विकता ते मेंबर केला ह्या असोसिएशनान. आनी ते आतां क्लेम घायल्या की 5,000 स्क्वेअर मिटर तांकां जाय. आतां आमच्या गोंयां आमचे नुस्त्याचे मार्केट आनी एक असोसिएशनाक 5,000 जाय. आमचे बोट ओनर्स असोसिएशन आहा अरावंड 7-8 आसा, कॅनो ओनर्स असोसिएशन अरावंड 25 आसा, आनी मागीर रांपोणकार आहा, आनी तितूंत इतले हजारांनी फिशरमॅन आहा. आं हे तीग जाणां मनशांक 5,000 दी जाल्यार आमकां उरलां कितें गोंयकारांक? आनी हे कोण न्हू? हे फकत ट्रेडर. आमी फीश इन बल्क क्वॉन्टिटी दवरता फिशरमॅन, आनी ते मार्केटान वचून होलसेलीन विकता आमी. आनी आमकांच लुगार ना, आमी भायर रावून रस्त्यार दांडे पुलिसांचे दांडे हावन आमी आमचें नुस्तें विकपाचें. आमी आतां ही एक लॅटर करपाक केल्या PDA-क SGPDA तांकां टू ब्रिंग टू देर नोटीस की अशें अशें चलता ह्या मार्केटान. आनी मेन आमचे गोंयचे फिशरमॅन बोटकार जावं रांपोणकार जावं आनी डिंगी पोणेरकार जावं आमकां रातची 2 ते 10 आमकां जाय मार्केट गोंयकारांक. आनी मागीर तेज्या उपरांत हे कोण दुसरे भायले आहा कितें आहा ट्रेडर आहा कितें आहा ते कितें तेंचे प्रोब्लम. आनी थोडे आमचे रांपोणकार आहा ते हाय टायड लो टायड प्रमाणे रांपणी दवरता. सो ते रांपोणकार भावांक त्या टायमिंगाचेर फ्रेश नुस्त्या तांकां हाडपाक मेळपाक तांकां एक कन्सेशन जाय पडटलें. आनी मेन कितें आमकां हो मार्केट फस्ट प्रेफरन्स गोंयकार गोंयच्या फिशरमॅनांक रांपोणकार बोटकार पोणेलकार फस्ट प्रेफरन्स PDA-न दिवपाकूच जाय. कित्याक हें मार्केट केलां आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मनोहर लेट मनोहर बाब हेणे. आमी मारगांव मुन्सिपॅलिटीचे सायडीन टॅम्पो स्टँडार आमी आमचे नुस्तें विकताले. थिंगां ट्रॅफीक जॅम जाता म्हूण हें आमकां न्यू मार्केट होलसेल मार्केट आमकां लागून केलां गोंयकारांक लागून केलां.